सगळ्यांक गुड इवनिंग. आयज आमी सगळीं जाणां जमा जाल्ले आसा. तुमकां सगळें खबरूच आसतलें. आमी हांगा सगळीं जाणां भाव भयणी भशेन रावता. आमची जी आमची हार्मोनी आसा ती डिस्ट्रॉय करपाक जे स्टेटमेंट दिल्लें आसा ते सारकें दिल्लें तशीच रावया आनी आमचो सदांच तुमकां सपोर्ट आसा. सगळी पंचायत तुमच्या बरोबर आसा. सदांच आमी तुमकां हेल्प करता आनी सदांच आमी तुमकां सदांच सपोर्टानूय आसतली. जे कोणी कितें स्टेटमेंट दिल्लें आसा टोटली रॉंग स्टेटमेंट दिल्लें आसा. आमकां सदांच आमकां खबर आसा हांगासर जे पांय पडून आमी वयता फुडें तें आमचें जाल्लेंच आसा आनी आमकां ह्या देवाचेर गोंयच्या सायबाचेर भावार्थ आसा आमचो. जेन्ना आमी हांगासर आसा आमी गेल्ली कितलींच वर्सां आमी हांगा पळयता. जेन्ना आमी कितें मागता देवा कडेन तें जाता आनी आमी ती मागणी पुरी करता देवाक दिवन जे आमी मागलेले आसा ते आनी आमी फुडें वयता. अशाच तरेन ह्या पयलीं आमकां सपोर्ट देवाची आमचेर हें आसलेली विश्वास आसलेली ह्या आनी आतांय आसा. आमी अशें म्हणना की आमी हें करता. सगळो देव एकूच आसा आनी तुमी आमची भावंडां आसा. आमी केन्ना तुमकां दुसऱ्या भशेन आमी वागयना. एक जाल्यार आमी एके बरोबरूच आमचे बरोबरूच आसा त्या भशेन आमी तुमकां वागयता. इतलीच म्हाजी 2 उतरां सांगून हांव सोंपयता म्हजें म्हणणें कितें आसा तें. आनी हांव सीएमाक हें करता रिक्वेस्ट करता हें जें पळय जाता तें मातशें हें तुमी हेजेर नजर घालची आनी एक जें कितें घडटा तें तुमी पळोवन घेवचें कशें कितें तें. आनी आतां तेका धरलेलोच आसा. तुमी तेका दाखोवचो. हांगा विजिटींग कितलेच लोक हजारांनी दिसाचे दीस येता आनी आमच्या वर्सा वर्स हांगासर ओल्ड गोवान फेस्त जाता त्या टायमार तरी हजारांनी न्हू करोडांनी लोक येयल्ले आसा. आनी ह्या पयलीं आमचें एक्सपोजिशन जाल्लें आसा तें सारकें लाखांनी करोडांनी पावल्ले आसा लोक हांगा विजिटींग करपाक. कित्याक तांकां विश्वास आसा म्हणूनच. आनी असले नाका जाल्ले स्टेटमेंट दिवन आमचे पळय जे आसा हार्मोनी आसा ती डिस्ट्रॉय करप न्हू. आमी पिसफुल्ली रावता. आमी गोंयकारां आनी आमी गोंयकारां म्हणून आमी आमचेर प्राउड फील करूंक जाय. देव बरी सांज दिवं.